शकता आणि सरकारान हांगा 4 कोटीची 2 स्टोरेड बिल्डिंग पास केल्या, त्याचो हांव विरोध करता. कालूच हांवें सांगिल्लें की हांव हंगर स्ट्रायकार बसतलो विथआउट कितें तो पीसफूल प्रोटेस्ट तो विथआउट पब्लीक अपील. आणि हांगा लोक आमी गॅदर करचे ना. हांगा लोक तुम्ही सकाळी येयल्ले भरपूर लोक येऊन गेले, बट आय रिक्वेस्टेड की म्हजो हो प्रयत्न तुमकां फक्त ही मेसेज कन्वे करपाक की हाजेर विरोध जाल्लो जाय. हांगा लोक एकठांय करून बोवाळ करपाक न्ही. हांगा 2दा पुलीस आयले. सेकंड टाइम येऊन कलेक्टरेटांतल्यानूय मनीस हाडले. हांगा म्हाका सांगून गेल्या की हांगाचे हांवें फक्त एक चादर घाल्लो, त्याचेर हांव वैभव आमी बशिल्ले, एक गादी घाल्ली, बाब एंड्रू माई आयलो, आमी बशिल्ले हांगा. आमकां ह्या चादरा वयल्यान उठून जमनीर बसपा लायल्या आनी चादर सायडीन काडून दवरपा लायली. हांव तांकां विचारता, हो आमचो एक प्रोटेस्ट, पीसफूल प्रोटेस्ट. हांगा गार्डनान कितें चलता तांकां व्यवस्थीत खबर आहा. सगळे मडगांवकारांक खबर आहा, मडगांवकारां झुलेना. आज हांव तुमकां सांगता, हांगा सगळे वायट धंदे चालू आहा. बेबदे बसता, मडगांवां चोरयो करता आनी हांगा माल हाडून व्हरता आनी दुसरीच्या स्टेशना वयल्यान व्हरता. हे सगळे पुलिसांक खबर आहा. पुलीस एकदां कांय जाप काडना हाजी. कित्याक सगळे म्हाका दिसता मडगांवचो आमदार सांबाळटाय. आनी आज म्हाका हांगा स्पश्ट बशिल्लो एका कारणा खातीर, हो मुद्दो मडगांवकाराच्या कानार घालपा खातीर. आनी हें हांव करपा दिवचो ना. आनी पुलीस आयल्या, कलेक्टरेटांतल्यान मनीस आयल्या, हांगा लोकांक कितें कितें सांगून गेल्या. आनी हांगा म्हाका म्हज्यो गादयो आनी 1-2 घाल्ल्यो हांवें आनी एक चादर घाल्लो. आनी बोर्ड सुद्दां हांगा असो लायिल्लो, एक दोरी बांदिल्ली काडपा लायल्या. आनी हांगा पाऱ्याचेर चादरी घालून, सोऱ्याच्यो बाटल्यो, गादयो घालून मायग्रंट न्हिदता. हांव जर 6 म्हयने आरटीओ मारता, ते रोकडा लेबर. आनी हांगा सगळे हांवें सांगला तरी काय हें घेवना ताणें एक्शन. आनी आज हांव हांगा बसला आनी कशें तांचें कितें तें पळय, हें राजकारण. हें राजकारण आमी मडगांवकारांनी पळोवपाचें. हांव कशेंच दिवचो ना.